चवथो विशय, आमचो रागाबोरी तो संवय, आमचे भितर आसा पळय ती संवय, ताचें आनी एक कारण कितें तुमी जाणा? शेणटा पळय तेन्ना. शेणटा तेन्ना चड करून आमकां राग येता. जरी तूं जितोंक ना जाल्यार, आमी जिखोंक ना जाल्यार आमी बेजार जाता. राग येता. शिकपाचेरूच आमकां राग येता. सर्वीस कोत्ता पळय थिंयसरूच आमकां राग येता. बिझनस कोत्ता पळय थंयसर आमकां राग येता. तुवें जे प्रयत्न केला आनी तूं थिंगा शेणलाय, त्या प्रयत्नाचेरूच तुका थिंगा राग येता. तुका राग येता. वय, शेणटा पळय तेन्ना एका मनशाक वय थिंगा राग येता. जेन्ना तूं शेणटाय तो मनीस, तो सारकोच बेजार जाता. जाबाब ताका जाव आसलो, जाबाब मेळोंक ना, तो सारको बेजार जाता. तुवें तें चिंतलें, तें जायना म्हूण तूं सारको बेजार जाताय. वय, जायते घोव आनी बायलांक राग येता. कित्याक तुमी जाणा तें? कित्याक बेजार येता? जें चिंतलां पळय तें जावंक ना. घोव कितें तरी चिंतता, तें जायना, थिंगा राग येता. बायलूय तरी कितें चिंतता, तें जायना, थिंगा राग येता तिका. उत्पत्ती 40:1 आनीक व्हड 8. सकाळीं फुडें फारो थिंगा सारको बेजार जालो आनी इजिप्टान आसले पळय तितले ज्योतीश आनी ज्ञानी मनशांक ताणें आपयले आनी तांकां आपल्याचें स्वप्न सांगलें आनी तितूंतल्यान कोणाकूच ताजो अर्थ फारोवाक कोणूच सांगोंक पावूंक ना आनी तातूंतल्यान कोणूच फारोवाक तें अर्थ सांगोंक पावूंक ना. ह्या पासत फारो सारकोच रागार जालो. आनी होच विशय जेन्ना आमी दानियेलाच्या पुस्तकान पळयता, थंयसर आसलो पळय त्या राजाकूय सोपोन पडलें आनी ताजो अर्थ कोणाक सांगोंक जावंक ना. तेका कितें आयकोंक जाय आसलें पळय तसलें उतर तेका मेळोंक ना म्हूण थंयसर आसा पळय ते सगळे ज्योतिशेक मारूंक ताणें आज्ञा दिली. ताका इतलो राग आयलो. वय, तुवें जें चिंतलां पळय तशें तुका उतर मेळना. तुवें जें चिंतलां पळय त्या भाशेन तुका तें जोयत मेळना. भिरांत, राग, बेजार जावप एके भाशेची सोय. आनी असले परिस्थितींतल्यान तूं पासार जाता जाल्यार येस, हांव शेणलां, वय हांव शेणलां आनी ह्या भाशेन हांव शाणलां म्हणून हांवें जें चिंतलेलें पळय तें करूंक पावूंक ना. हांव जें करपाक आसलो तें करूंक पावूंक ना. आपणाचेरूच तो सारको बेजार जाता. आपणाचेरूच तो सारको रागार जाता. शिकपाक आतां मन ना. कित्याक पासत? शेणलो, फेल जालो. कामाचेर मन लागना. कित्याक पासत? शिर्वेशेर तूं कितली मेहनत करून पासून थिंगा कोण तुका वळखना. टीम लिडर जावपाचो असलो जावंक ना. प्रमोशन मेळपाचें जावंक ना. कितें घडटा? राग येता, उचामोडी जाता. पूण एक सोत तुमी जाणा जावंक जाय. तुका वयर उबारपी, तुका थिंगासोर येस दिवपी कोण तें तुमी जाणा? तो सर्वेस्पर जेजू क्रिस्त. कित्याक प्रमोशन इश्ट न्हय तें वेस्टांतसान तो आदर आनी मान वयर काडपाक स्वर्गार आसा तो सर्वेस्परा कोणेच घडटा. जरी आयज तूं शेणलाय म्हणून तूं सारकोच बेजार आसाय जाल्यार आनी तूं शेणलाय म्हणून तूं तुजेरूच बेजार आनी रागार जाताय, तुजें शेणलां तें जिवीत सर्वेस्पराक तूं भेटोय. शेणलां पळय तें जिवीत जेजू क्रिस्ताच्या हातीन दी आनी कितलो तेंप तो उगडास करून तूं कासेर जियेतलोय. रागान येवन तुज्या आवय बापायक तूं घाई सोंवताय. रागान येवन तुजे बायलेक थिंगासो तूं घाई सोंवताय. सोरभोंवतणी लोकां कोणी तूं झगडटाय. हाव लॉंग? केन्ना पर्यान? तूं पळय शेणलाय तें सर्वेस्पराच्या हातान दी. तुजें जिवीत तें सर्वेस्पराच्या हातीन दी. शेणलां पळय तो तूं सर्वेस्परा कडेन तुका तें जोयत दिवंक शकता. अशें तूं करीत जाल्यार खरेंच तुमकां हांव सांगता, तुज्या जिवितान तुका येस मेळटलें. रागार बेजार जाता त्या सुवातेर खुशालकाय आनी शांती तूं अनुभवतलोय. 5वो विशय, घरान आसता पळय तांचे लागीं झगडपाचो तुजे लागीं स्वभाव आसा जाल्यार ते तुज्या जिविताक सारके त्रास कोत्तोले. राग तुका येतलो. दोगांयचे मोदें थिंगा घुस्पड येतलो. दोगांयचे मोदें थिंगासोर एकवट आसचो ना. दोगांयचे मोदें एकवट ना म्हणून थिंगासोर राग उत्पन्न जातलो. झगडीं सुद्दां थिंगा उत्पन्न जाता. फकत घोव बायलांचे मोदेंच न्हय, पूण कोण घरान आसता पळय तीं आवय बापूय आसत, सासूमाय सासूपाय आसत, सून जायत, ओच गोरेक तो जावूय जायत. घरान आसा पळय ती तांचे बरोबर एकवट ना जाल्यार थिंगासोर तो राग येता, बेजारपण घेवन येता आनी जिवितान सारकें तूं कांसेर जाता. पयले सामुएलाचें पुस्तक आतां आमी पळोवया. पयले सामुएलाचें पुस्तक 1 आनी 5वी ओड. पूण तो हन्नाक 2 पावटीं सुबेज तो दान दितालो, कित्याक तो हन्नाचो चड मोग कोत्तालो.
तरी आसतना सोर्वेस्परान ताचें कुशवें बोंड दवरलेलें. पूण ताजी आसली पळय ती त्या कारणांक सोर्वेस्परान ताचें कुशवें बोंड दवरलां त्या पासो ताका ती चीड दिताली. ताका ती चावयताली. एके फामिलीन घडल्या ती घडणी. हन्नाचो घोव आसा ताचें नांव एल्काना. हन्ना एल्काना. घोव बायलां ती. हन्नाक भुरगें ना. हन्नाचो अर्थ म्हणल्यार कुरपा. नांवांत ताची कुरपा आसा पूण तरी आसतना म्हाका कुरपा मेळोंक ना अशें तें चिंततालें. भुरगें ना म्हणून ताका दूख जाल्ली. एल्काना हन्ना वरवीं ताका तें भुरगें जावंक ना म्हणून ताणें दुसरी वस्तोरी पनिना नांवाची ताचे लागीं वचोन तो लग्न जालो. लग्न जाल्या उपरांत पनिना वरवीं ताका जायतीं भुरगीं जालीं. पनिनान जेन्ना भुरग्यांक जल्म दिलो आनी हन्नाक भुरगें ना तें वाज म्हणून थिंगासोर तें दुखी आसलें पळय तेन्ना पनिना बऱ्या मोनान हन्नाक ताणें अशें म्हणोंक जातालें न्हू, हांव भयणूच ती, म्हाज्याच घोवाची बायलूच न्हू ती. भयणी तूं कित्याक इतलें चिंताय? सर्वेस म्हाका कितलीं भुरगीं दिलां? म्हजीं भुरगीं पळय तुजींच भुरगीं न्हू. म्हज्या भुरग्यांक तूंय उखल, म्हज्या भुरग्यांक तूंय पोस, म्हज्या भुरग्यांक पासून तूं देखभाल कर. तूं कित्याक बेश्टी बेजार जाताय? कित्याक तूं इतलें दूख दवरताय? आमी एकाच घरान रावता न्हू. अशें म्हटलें जाल्यार काय बरें जावपाचें. पूण पेनिना आपल्याच्या भुरग्यांक जेवण दिता आसतना तांकां पोसतना हन्ना तर ताका जेवण दिवंक गेलें जाल्यार तूं वच हांगासरलें, तूं एक वाजडें, तुजी सावळी पासून म्हज्या भुरग्यांचेर पडप करना, तूं लागीं पासून येना काय? हाय, अशें कितले लोक, असले पातकी लोक आयज पर्यांतूय ना म्हणोंक जाता. जेन्ना कोणाची भुरगीं ना पळय तेन्ना आनी दुसऱ्यांची भुरगीं ते उखलता पळय तेन्ना सारकें वायट नदरेन पळयता. तूं कित्याक म्हाज्या भुरग्यांक उखलताय? ना उखली ना काय? कित्याक तूं अशें म्हणटाय? तूं वाजडें. कितलें वायट न्हू, कितलें वायट न्हू. तें वाज म्हणून ते एके वाटेन इतलें दुकान आसा जाल्यार भुरग्यांक बरयतले, तांकां उखलतले अशें चिंता. दुसऱ्या भुरग्यांक आनी शेजाऱ्याच्या भुरग्यांक मातशें फेवतले जाल्यार कित्याक कोण जाणा ही पातकी लोक आमच्या भुरग्याशी येना काय? तुजी सावळी पासून तेजेर पडोवप कारोना, तुजी सावळी पासून तिका पडोवप करना. हें कितलें वायट न्हूय. पनिना ह्याच जातीची. हन्ना भुरगें ना म्हणून दुखीत आसलें. भयणूच ती, ल्हान भयण ती. ताज्याच घोवा वरवीं ताका भुरगें जालां. ती भयण न्हू, तुजी भुरगीं आनी म्हाजी भुरगीं एकूच न्हू ती. तूं तांकां मोग दी, तूं तांकां खावय, तूं तांकां मोग दी अशें म्हणोंक जाता? अशें म्हणटा काय? ना. हांवूच संतोष बरीत आसोंक जाय आनी म्हजो असलो संतोष आनी दुसऱ्यांक कोणाकूच आसोंप करना. आनी कोणाक संतोष मेळपाची गरज ना आनी कोणाक खुशालकाय नाका. मातशें तुमी ध्यान दियात हो पातकी स्वभाव. आनी ताचें फळ पनिना उतरा पावलाक हन्नाक दूख दिताली, त्रास कोत्ताली, बेजार कोत्तली आनी ताच्या पासत हन्ना भितरानूच सारकेंच ते बेजार जाताले. आनी तितलेंच न्हूय, सारकें रागान ते बोत्ताले. एके वाटेन ते आपल्याचेरूच राग कोत्ताले. कित्याक म्हजें जिवीत अशें घडलें? म्हजोच घोव, तियेच्या सांगाता तिंका भुरगीं जालीं पूण म्हज्या सांगाता भुरगीं जायनान. घरान रावता पळय ती, वय ती भयण, तियेच्या सांगातान मोगान एकवटान रावंक ना म्हूण राग, नाका जालेलें बेजारपण आनी थंयसर दूख हन्नाच्या जिवितान घडलें. वय तुज्या घरान रावता पळय तुजे बरोबर ते एकवटान रावना जाल्यार तुज्या घरान रावता पळय ती, तुजे सांगाता रोखडी रोखडी ती झगडटात. तुज्या घरान रावता पळय तूं तांचे सांगाता वेगळें वेगळें झगडटा. थंयसर चड करून राग, बेजारपण, किजिलां, झगडीं सुवात कोत्ता. जंय एकवट ना थंयसर थिंगा चड करून झगडीं जाता. जंय झगडीं जाता थिंगा शांती आसना. जंय शांती आसता थंय झगडीं आसना. आयज तुजे रागार जावप आनी बेजार जावप, किजिलां आनी झगड्यांक गोडेक ताजें एक कारण तुज्या घरान आसा पळय तांचे बरोबर एकवट ना म्हूण. तुज्या घोवाक तूं सोजमोनाय म्हणून त्या पासत, तुजे बायलेक तूं सोजमोनाय पळय त्या पासत, तुज्या घरान तुजे सुनेक तूं सोजमोनाय म्हणून, तुजे सासूमायक तूं घरान सोजमोनाय म्हणून ही झगडीं झुजां घडत आसात. त्या दिसा पनिना ताजी भयण पळयची वांज आसलेली तिका ती सोजमोंक ना. तितलेंच न्हू, नाका जालें उलयत रावली. उतरान ताका सारकें तेणें गाये दिलें आनी हाचें कितें फळ जालें? दोगांयचें मुदोर तिंगा दुयेंस उत्पन्न जालो. राग येयलो आनी रागान एकामेकाचेर ती बेजार जालीं. चिडचिड जावपाची परिस्थिती उत्पन्न जाली. जोरी तुज्या फामिलींत तुज्या बरोबर आनी तुज्याक लागून दुसऱ्याक पासून तशेंच एकवट ना म्हणून उतरां पावल्याक राग येता.
जे कोणा सांगता तुजें तें पडना थिंगासोर कितें घडटा? राग येता. तुजें पडना म्हणून थिंगा बसता थिंगाच राग येता. उबो रावल्यार राग येता. पळयल्यारूच राग येता. एक ग्लास उदक पिल्या पासून राग येता. तें कितेंय केल्यार तुका राग येता. कित्याक पासत? कित्याक तुमच्या थिंगासोर पडना. चोत्रायन मागता हें एकदम बरें न्हू. सर्वेस्पराच्या रुपानच रोसला पळय त्या भावा लागीं तूं तर मोग करिना जाल्यार, तुका दिश्टी पडटा ते भाव आनी भयणाचो तूं तर मोग करूंक नको जाल्यार दिसना पळय त्या सर्वेस्पराक तूं कसो मोग करतलोय. मातशें चोत्रान आयक, जरी तर सोर भोंवतणी आसा पळय त्या लोकांचोच मोग करिना जाल्यार तूं सर्वेस्पराचो मोग करता तसलो न्हय. जो आपलो भाव आनी भयणीचो मोग करिना तांचे भितर सर्वेस्पराचो मोग नाच. हांव विचारता, कोणाक तर पडोवन तुका पडना तशें तुका मनान दिसता, बेजारपण आनी राग तूं वाडयता जाल्यार मातशें तूं आयक. तसलें तुजें जिवितान केन्नाच काबार जायना पळय तसलें लुकसाण तुजें जिवितान तें हाडटलें. शांती ना पळय तें काळीज, एकवट ना पळय तसलें काळीज, उतरां पावलाक ताका राग येतलो. जे कोणा बरोबर तूं एकवटान रावनाय तेंचे सांगता झगडटलोय. जे कोणा बरोबर एकवटान रावनाय उतरां पावल्याक तूं तांचे लागीं झगडटलोय. तुजो राग थिंगासोर तूं उतयताय, तुजें बेजारपण थिंगासोर तूं दाखयताय, उतरांनी गाय दिवपाचो तूं प्रयत्न करताय. हातून कसलो फायदो तुमी सांगात? एकवट करता पळय ती सुभागी ती सर्वेस्पराचे पूत अशें म्हणटा. झगडटा ती सर्वेस्पराचे पूत कशें जातले? जाल्यार हिंगासोर कितें कारण तो तुजो राग बेजारपण तें कित्याक येता तुमी जाणाव? एकवट ना म्हणून. एकवट ना म्हणून. एकवट तुजे दुसरे बरोबर ना त्या पासत आनी ताचें फळ उतरां पावल्याक तूं थिंगासोर राग दाखयताय. सगळ्यांक तूं दाखयताय. 5 विशय तुमच्या लागीं हांवें सांगला. जरी तर हे 5 विशय तुज्या जिवितान आसा जाल्यार सारके करीत जाल्यार तें एकदम बरें जातलें. पयलें, दुसऱ्यांची सोर करचें न्हय. जे मेरेन तूं दुसरें कोणें सोर करशी, राग बेजारपण सगळें थिंगासोर तुजे लागीं तें घडटलें. दुसरें, जें तुवें चिंतलाय तें तर घडोंक ना, खरेंच तुका थिंगा राग येतलो. तूं जें चिंताय थिंगासोर घडोना पूण तूं थिंगासोर सर्वेस्पर कितें चिंताय तूं चिंताय? तें जाय जाल्यार थंयसर थिंगासोर खरेंपणी तूं संतोशान आनी आनंदान तूं रावतलें. तिसरें, तूं कितें करूंक सोदताय पूण तें करूंक पावूंक नाय आनी त्या पासत तूं सारको खांसेर आनी तूं बेजार तूं जालाय. बेजारपण आनी राग तुका येता. आदार नासलो पळय तसलें जिवितान तूं आसा जाल्यार तुजें जिवीत तूं सारकें तें सर्वेस्पराक तूं भेटोवन दी. तो तुका आदार दितलो. तुवें जें चिंतलां आनी जें तुवें आवडयलां थिंगासोर तुका जोयत मेळोंक ना म्हणून आनी तूं शेणलाय आनी तें शेणला तेतून तूं भागी जालाय, चालते भाशेन तेंच तुका भितर राग हाडटा. भितरल्यान तूं बेजार जाताय आनी त्या पासत तुका मागीर राग येता. पेद्रून चिंतलें जाय तें नुस्तें हांव धरतलो पूण कांयच ताणें धरूंक ना. सारकोच तो बेजार जालो पूण सर्वेस्परान म्हटलां म्हणून ताणें जायतें थिंगासोर नुस्तें दवरलें. बाबिलोन देशाच्या राजान थिंगासोर एक सोपण पळयलें पूण तो जाणासलो ताका कोण तरी ओट सांगतलो पूण कोणेंच सांगूंक ना. बरो जबाब मेळोंक ना म्हणून तो बेजार जालो. सारको रागाबरी जालो. सगळ्यांक काबार करतलो म्हणून आज्ञा ताणें थिंगा दिली. तेन्ना शेद्रेक मेशक अबेदnego दानियेलान थिंगा मागणें करून सर्वेस्परान जबाब दिलो. तो जबाब दिला म्हणून नेबुकदनेझर ताची परिस्थिती कितें, ताचें फुडार कितें तें सोजमलो. नेबुकदनेझराक इतलो राग येयलो तेजें तूं कारण जाणाय. ताका जाय आसलें पळय तें ताका जबाब मेळोंक ना. वय, जें आमी चिंता आनी जें आमी आवडयता तें आमकां मेळोंक ना म्हणून आमी जायते फावटी रागार जाता. ते थिंगासर प्रॉब्लेम आसले पळय ताचें समाधान दानियल शेद्रेक मेशक अबेदनेगोची मागणें तो जबाब हाडलो. जरी तर तूं कितें आवडयता आनी ताका तुजो जबाब मेळना जाल्यार तुका हांव सांगता तूं मागणें कर. मागणें तुका जोयत दितलें. जंय एकवट ना, जंय सोरीगत ना, थंयसर राग बेजारपण चिडचिडपण थिंगासोर राज कोत्ता. जरी तुज्या जिवितान वो तुज्या घरान थिंगा एकवट ना त्या पासत थिंगासोर राग चिडचिडपण झगडीं झुजां थिंगा राज कोत्ता जाल्यार तूं मागणें कर. सोमया हांव सोजमलो. कित्याक बोगर बोगर म्हाज्या घोवा कडेन हांव झगडटा थिंगा राग येता म्हूण सोजमलो. म्हजे बायले कोणें म्हाजें पडोना, म्हजे सुने कोणें म्हजें पडोना, सासूमाय कोणें म्हजें थिंगा पडोना, जावया कोणें म्हजें थिंगा पडोना, त्या पासत तो राग येता. दुयेस करून राग वाडोवन तूं कितलो समय थिंगासोर तूं जियेतलोय तें तुका जावचें ना. तूं चिडचिडपण, तुका राग, तुका बेजारपण तें सगल्याक तांचेर जैत घेवंक जाय जाल्यार आयज जो विशय आमी आयकला सारकी आमी तो चोत्राय घेयत जाल्यार थिंगासोर वेस्पर आमकां आदार दितलो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणानो, कित्याक तुका थंयसर रोखडोच राग येता?
दुसऱ्याशी सोर कोत्ताय ते पासत न्हय. कित्याक तूं उतरां पावल्याचेर तिंगा राग कोत्ताय, तुका जें चिंतूंक जाय आसलें तें करूंक पावनाय म्हणून. कित्याक तुका उतरां पावल्याचेर तिंगा राग येता, तूं शेणलाय ते पासत न्हय. कित्याक तुका उतरां पावल्याचेर राग येता. कित्याक तुका पतून राग येता, कांय करूंक पावना ते पासत न्हू. कित्याक तुका राग येता, तुज्या बरोबर तें पडना म्हणून. एकवट सोयरीगत ना म्हणूनच न्हय. कसल्या विशयाचेर तुका राग येता, कित्याक तुका राग येता तें तूं सोजमोलय न्हू. जाल्यार आयज तरी तुवें आयकलां पळय तें तूं कर्तुपान कोर. सारकें कोर, एकवटान जिवीत जिये. आतां सावन म्हजें बेजारपण आनी म्हज्या रागाक आयकलां त्या उतराच्या उजवाडान हांव सारकें कोत्तलों. शांतीन जियेतले अशें कोण म्हणटा जाल्यार तुमी मातशें हात दाखयात. सर्वेस्परा म्हज्या मोगाळ बापा, चालते तरेन रागा पासत, बेजारपण, चिडचिडपण आनी रागा पासत. बेजार जावपाचें कारण कितें? आमकां तुवें सारकें सुटावें करून सांगलां. आमचे भितर हें रोयलां पळय तें उतरां पासत. आमच्या मनान कोणाचे विशयान तर राग आसा जाल्यार, बेजारपण आसा, एकवट ना म्हणून आमी तांचे लागीं झगडटा, बेजार जाता, रागार जाता, पोत्तून तेंच आमी कोत्ता. हाय, जायते घोवांक बायलें कोणें जमना आनी घोवा कोणें तांकां जमना. बेजारपण, रागार बोगोर तीं दाखयतात. हातून कसलोच फायदो ना. आनी थोड्या लोकांक सुने कोणें पडोना, सासूमाय कोणें पडोना. आशा दवरलेले पळय ते उतर आमकां मेळना म्हणून आमचे भितर कांसेर आनी बेजारपण उत्पन्न कोत्ता. असल्या वेळाचेर तुजेशी येवचे बोलदेक आनी तुजे लागींच आमी तो भरोसो दवरूंक, तुजी काकलूत आमकां मेळत जाल्यार आमकां जैत मेळटलें. आमकां जबाब मेळटलो, आमी तुका मोहिमा दितलीं. ह्या भाशेन तुज्या लागचो आमकां जबाब मेळोन वो राग आनी बेजारपण हे सगळे कांसारीचे वयर जैतिवंत जिवीत तूं आमकां दी म्हूण रोयला पळय ते उतराक तूं फळ दी म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता बापा. आमेन. Address Calvary, Post Box number 30, Kukatpalli, Hyderabad 72.